Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 बरकान जेसो, सोगलाब जेसो, महिमा जेसो, स्तुति जेसो, वंदन जेसो, आराधन जेसो, महिमा जेसो. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो देवाक आमी आयसो दीस सर्गान दिवया. देवान आमचें जिवीत कितल्या अपुरबायेचें केलां. देव आमच्या जिवितांत कितलें अपुरबायेचे रितीन आमची जतन घेता. आमच्या जल्मांत मरणा पर्यंत देव आमचे सवे चलता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो देव आब्रामा संगता सोल्लो. आब्रामाक देवान आपयलें, आब्राहाम हांव तुजे संगता आसा, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तूं एक आशिर्वाद अशें पळयतलो म्हूण देव ताका सांगता. सांगता मात्र न्हय, देव आब्रामा सगळें चलता. ताच्या पुता इजाक ताच्या ताका भुरग्याची देणें नातिल्लें, संतत नातिल्ली आनी ह्या वेळार देव पळया ताचें जिवीत कशें फळादीक करता. सारा ताच्या पतीनीक भुरग्याक जल्म दिवचे बरी करता आनी अशें देव ताच्या जिवितांत आशिर्वाद घालता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एमावसाच्या वाटेर आमी पळयता जेजूचे दोग जाण शीस जिवितां निराशे पावतात आनी ह्या वेळार निराशेन ते सोलोवन वेता आसतना त्या वाटेर तांच्या निराशेन तो तांच्या सांगता मेळटा आनी पालवून गेल्लो बरवस्त तो जिवो करता. हांव तुमचो देव तुमचे संगी आसा, हांव तुमचो सुमी तुमचे सांगता, हांव तो तुमचे पयलींचे बरी दोळ्यांत दिसचे रुपार ना तरी हांव ना दिसते रुपान तुज्या तुमचे सांगता चलता, तुमच्या कश्टांत वांटेली जाता, तुमचे जिवीत चलोवन व्हरता म्हूण वसू देव त्या शिसांक कळयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो आज तूं आनी हांव आमचें जिवीत पळया. आमी जल्मल्या दिसा आज पर्यंत देव कितल्या विचित्र रितीन आमकां चलोवन व्हरता. आमी बहुशा जल्मल्या घडयेत तावन आज पर्यंत चिंतलें जाल्यार आमी कितले फावटी अवघडा बली जाल्ले हांव कडना, कितले फावटी आमी आस्पत्रेंत आसले हांव कडना, कितले फावटी आमी अवघडां सांपडते हांव कडना, कितले फावटी आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टां वरवीं आमी बहुशा निराशी जाता हांव कडना. पूण देव आमचे सांगता आसलो देखून आनी वेळान वेळा देवान आमची जतन घेतल्या, वेळान वेळा देवान आमकां सर संगती दिल्यात, वेळान वेळा देवान आमकां एक बरें कुटाम दिलां, वेळार वेळा देवान आमचे कृपेन आमकां भरलां, आमचे ती सकत दिल्या, भरवसो दिला, भावार्थ दिला, संतोश दिला, समाधान दिला. आमचें जिवीत केदींच निराशे जावंक सोडूं ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भाव भयणीनो आज आमी देवाक अर्गां दिवया. आमी देवाक अर्गां दिता. आज म्हाका देवान दिल्ल्या जिविता पासून आज अर्गां दिता आसतना सगळ्या आमी तुमच्या जिवितांत देवान तुमकां केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिया. कित्याक अर्गां दिवची तितलें व्हड प्रार्थना दुसरें ना. आमचें मागण्यांचें श्रेश्ठ मागणें देवाक अर्गां दिवचें. कित्याक केन्ना देवाक आमी अर्गां दिता गी त्या वेळार देवाक आमी आमचो देव म्हूण वळखून काण घेता. त्या वेळार देवान केल्लें बरेपण आमी हर एक स्विकार करता. आमच्या देवाक आमचेर आमकां ताची कृपा आमकां बरोवंक आमी देवाक आनीक चड अवकाश करून दिता आनी आमी चड आनी चड पवित्र जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो तो जेजू आज आमच्या जिवितांत ह्या घडये येता. आमकां आमकां आदार दिवच्या खातीर आमचें जिवीत सदसुरीत करच्या खातीर उंड्या रुपार आमच्या मदें आदार दिता. आमी सगळे दिमयेर पडया आनी त्या सुम्याक आराधन करया. आराधने आराधने निमागे आराधने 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 निमागे. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನಾನು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. सम्या ह्या म्हज्या जिवितांत कितें अजपां तुवें करूंक नाय. सम्या जेजू, म्हज्या जिवितांत कितल्याश्या घडयांनी हांव तुज्या पांयां तळा धांवन आयिल्लो, म्हज्या कश्टांनी हांव तुज्या पांयां तळा धांवन आयिल्लो. हांव एकसुरो आसतना सगळ्यांनी म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार सोम्या हांव तुज्या पांयां तडी धांवन आयिल्लो. सोम्या हांव पिडेन पडटना, अंतुळणार कसतना, पिडेन वळवळटना सोम्या तुज्या पांयां तळा हांव धांवन आयिल्लो. सोम्या म्हज्या जिगरांत समस्या आयिल्ल्या वेळार, समाधान नातल्या वेळार, थंयसर उसांबळे घरांत एक थर गडबड जातना कितें करचें कळनासतना हांव तुज्या पांयां तळा धांवन आयिल्लो. सोम्या म्हज्या जिवितांत हांव पातका वरवीं वाट सुकल्या वेळार कितें करचें म्हज्या अस्कतकाचें जंय तर म्हाका बोळ नातल्या वेळार अस्कत हांव जातना सोम्या तुज्या पांयां तळा हांव धांवन आयिल्लो. सोम्या जेजू, हांव म्हज्या जिवितांत म्हजे निर्धार पाळूंक कश्ट जायना जाता आसतना, हांव थोडी फावटी दंडटा आसतना, म्हज्या जिवितांत दैत्य फावटी वयल्या वयर पडटना जेजू म्हज्या अस्कतकान तुज्या कडेन धांवन आयिल्लो. सोम्या जेजू, म्हज्या जिवितांत हर एक फावटी हांव तुजे सरशीं आयलां, हर एक फावटी हांव रडलां, हर एक फावटी हांव तुज्या कडले लागीं काळजांत हांव उलयलां, हर एक फावटी म्हजे अनुभव तुजे लागीं वांटून घेतल्यात, म्हजें जिवीत तुका उगडापें केलां एका पुस्तका बरी. तरी पूण सोम्या म्हज्या जिवितांत एक दीस पर्यंत तुवें म्हाका सांडूंक नाय, तुवें म्हाका पयस करूंक नाय, तुवें म्हाका निराश करूंक नाय, तुवें म्हाका खंडीसान म्हाका तिरस्कार करूंक नाय. म्हज्या पातका खातीर म्हाका सोम्या तुवें म्हाका द्वेश करूंक नाय. म्हाका तुज्या मोगान म्हाका बदलय सोम्या, तुवें म्हाका पोटलोवन दवरलोय आनी तुज्या मोगान थिरांनी घट केलोय जेजू. कितलें व्हडलें बरेंपण तुजें, मोगाळ देव तूं. असल्या एका मोगाळ देवाचो पूत आनी ह्या पूत देव जावंक सोम्या आमी कितलें भाग केलां जेजू. आमच्या उंड्या रुपार तूं हांगासर आसाय, हें सक्कड उडास करून तुका अर्गां दिवंक, हें सक्कड म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयल्ल्या मोगाचें बरेंपण वळखून घाण घेवन आनी की तुज्या कृपेन सड बरोवंक जेजू घट जावंक हांव हांगासर आयलां. सोम्या हांव म्हाका तुका आस समर्पित आनी आराधन करता जेजू. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯ್ದವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ केदाळे मागां पसत म्हजे पसत मागां आनी केदाळे म्हाका ती अशें फोन कर सांगता रिक्वेस्ट करता. त्या दीस कितें की म्हाका मागण्या वेळार मस्तू हांव त्या वेळार आराधना कोणाची फोन काडिना. त्या दीस हांव सर कोणाकी फोन करूंक वचना. हांव शुक्राराचें आराधन करच्या वेळार तयार करून बसतना हांव सडावतीक सुरू जाता. आनी ह्या वेळार म्हाका कितें गी भोगलें, तिका फोन करया फोन करया म्हूण कालें गी बसया कितें गे म्हूण हांवें तिका फोन केलो. आनी हांवें फोन करतना ती भयण फोन काडून म्हजे कडेन रडली, फादर हांव हुशार ना फादर, म्हजे पांय येदे ते मोठे जाल्यात, पांयांक म्हज्या सूज आयल्या गो कशें गोत्तो ना, मस्त हांव पांता पांयांक कंडी दूख आसा फादर, हांव सुमार दीस जाले सूज सू देवंक आयकना पांयांची म्हणून. आनी हांवें तिका अशें करता हांवें तिका सांगलें, भयणी हांव तुजे खातीर मागता, भियेनाका, तूं कांय भियेनाका, मागता तुज्या आयच्या आराधना वेळार तुजे पसून मागता. भाव भयणी न्हू हांवें तिचे पसून मागून सुरू केलें आराधना म्हळ्यार परच्या आराधना तावन. आनी परच्या दीस म्हाका मंगळारा दीस म्हाका ती फोन करता आनी सांगता, फादर खंयच्या घडये तुमी म्हाका फोन केलें आनी त्या घडये त्या फुट घडये तावन आराधनाक तुमी मागता म्हूण सांगलें. त्या दीस तावन सांजेर तावन म्हज्या पांयाची सोजू देंवोंक सुरू जाली. आज म्हजे पांय नॉर्मल जाल्यात. पयलें कशें आतां म्हज्या पांयांनी शिरो दिसतल्यो, हर एक शिरो तशेंच दिसतात. संपूर्ण म्हजे पांय गूण जाल्यात, कंप्लीट समा जाल्यात. देवाक अर्गान तुमकां साक्ष दिजे म्हणून सांगूंक हांवें फोन केलें म्हणा लागली. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो देवाचें विचित्र म्हळ्यार तशें बाबार्थान आमी तुटी फुटी ना जाल्यार त्याच वेळार त्या भयणी खातीर फोन करूंक म्हाका केदाळे म्हज्या मुतींत म्हाका हो कितें वत्तड पडले बरी म्हज्या मुतींत येतालो, देव म्हज्या मुतींत घालतालो आनी तें देवान केल्लें. भाव भयणीनो म्हज्या परच्याच दिसा आदल्या हप्त्यांत आमच्या म्हज्या आमच्या देवी कामरसान ते आमी पयना आसा केल्लीं आनी त्या देखून पोरू आमकां परदेस आमचें स्लो आसलें. आमी यात्रे पयनाक आमकां कितें आमगेले पॅसेंजर उणें आसले होली लँड टुरा प्रत्येक तरान. आनी हांवें देवा कडेन मागलें, सोम्या कडेन मागलें, सोम्या आमचो संवतो इतलो मस्त कश्टांत आसलो जाल्यार तुवें तो राखला येदोळो आनी त्या देखून आज तुका हांव भेटोवन दिता. आमी परत्यान सुरू केलां हें काम आनी तुवें आशिर्वादीत करी जाय म्हण केलें. हांवें मागलें त्या दीस सोनवारा दीस सांजेर भाव भयणीनो सोमारा दीस जावन आमच्या ऑफिसांत होली लँड टुराक इतलें रश जालें, एकाच फावटी आमकां सिटी भरून आयलो. आज आमचें बॅच फूल जावन आयलें आनी काल 3-4 सिटी मात्र जावंक आसा, त्योय आमकां इन्क्वायरी आसात आनी आनी एक बॅच फूल. तर भाव भयणीनो पळया देवाचीं विचित्रां, देवाक चेर आमी पात येतना देव आमकां सोण घालिना, सरी एक संगती तो करता. त्या देखून त्या देवाक आमी अर्गां दिवंक पळोवप. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो आमी देवाक अर्गां दिवया. आमी भिवचें नाका. आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आमकां मस्त जाणा तुमचे बरी म्हजे बरी तुमकांय अनुभव जाला ना हांव पुरो. आमी थोडी फुटी मागूंक विसरता, देवाचेर भरवसो दवर विश्वासता, देवाचेर आमी घट्ट भावार्थ दवरचे, कांयच जायना देवाचेर आमी सोडीचे. आयचो दीस हांव पुरो आमकां कश्टांचो, पूण फाल्यांचो दीस देव आमकां खंडीत जावन सोडून घालिना. आमी मागलें जाल्यार तो दिन देव दिनासतना रावना, 100% तो दिता. हो भरवसो आमचो जायते. पळया त्या देवान इस्रायल परजेक सोडूंक ना. त्या इस्रायल परजेक खंयच्या रितीन ताणें राखलें. इस्रायल परत सुकून पडली जाल्यार ताणें तांकां नाश जावं सोडलें की ना. विकार सोरोप सापतना ताणें पितळीचो सोरोप खंयचे उबारून सांगलो आनी तांकां बाचाव केलें. इजिप्तांत जे सैन तांच्या फाटल्यान धांवडून येतना देवान पळया त्या उदकांतल्यान तांकां येद्या व्हडल्या दर्यांतल्यान वाट केली आनी तांकां बाचाव केलें. तांबडो दर्यो उतरयलें. पळया ते भुकेल्ल्या वेळार तांकां मानाचें खाण खावंक दिलें. एक दीस कोणी उपाशी पडून तांकां सोडूना देवान, एक दीस ताणें पिय तांकां वळवळून सोडूना. पळया मरुभुमीन देव हें करता जाल्यार, मरुभुमीन देव धरतले असलें अजापां करता जाल्यार भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत देव कितें करिना जायत. त्या देवाक आमी सक्कड अर्गां दिवया. त्या देखून आमी किर्तन घालचीं उतरां, किर्तन 103 बारस आपुरबायन देवाच्या काकुळतेची ताच्या बरेपणाची तो स्तुती करता. आनी त्याच किर्तन करच्या उतरांनी देवान तुमकां आनी म्हाका केल्ल्या सक्कड बरेपणा खातीर आमी अर्गां स्तुती दिवया तुमची साप अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा तो पयस करता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो तुजी जीण बरोवन आपल्या देण्यांनी तो तुका धादोशी करता गरुडाच्या त्या तरणाटपणा बरी तुजें तरणाटपण नवसरतलें अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सर्वेस्पराचीं कृत्यां तारण दितात जुलूम भोगतल्यांक तो न्यायनीत करून दिता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो मोयजेक ताणें आपल्यो वाटो उगडाप्यो केल्यो इस्रायलाच्या भुरग्यांक आपलीं असर्यां दाखयलीं अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ सस्नीक आनी मोगान भरलेलो अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान तो जेजो सदांकाल आरोप लावचो ना ससनाक राग धरून रावचो ना अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो आमच्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना आमच्या गुन्यांवांक तो फावो तें पारीकपण घेना अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो पृथ्वेत वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतल्या थंय तसो मोग अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो उदेंत आनी अस्तंत जितली पयस आसा तितलो पयस तो आमचो गुन्यांव काडून उडयता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तशें सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो आमच्या आमकां कित्याची रसल्यांत म्हूण तो जाणा आमची आमी धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो मनशाचे दीस तणा सारके शेतांतल्या पुला बरी तो फुलता वारें ताचेर मारता आनी तो ना जाता आनी ताचो जागो ताका परतून केदींच वळखोचो ना अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो पूण सर्वेस्परा भियेतल्यान ती सर्वेस्पर मोग थकता ससनाच्या ससनाक आनी ताचें तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो पूण तांणी तांचो करार सांबाळूंक जाय ताच्या आदेशांचो उडास दवरून ते पाळूंक जाय अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सर्वेस्परान सरकार आपले सिंहासन तापीत केलां सुमेज तांचेर तो आपले रास चलयता अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो देवाच्या दुतानो ताच्यो आज्ञा पाळटल्या बलिश्ट विरानो ताच्या उतरां लक्ष दितल्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सगळ्या ताच्या दाळभरानो ताची कुशीन पाळटल्या ताच्या सेवकानो सर्वेस्पराची स्तुती करा अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो सगळ्या ताच्या कृत्यानो ताच्या राजवटकीच्या सर जाग्यांनी ताची स्तुती करा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर अर्गां आनी स्तुती तुका सोम्यान जेजो Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो एगडी बरोबर आमी सगळीं उबी रावया आनी त्या देवान आमच्या जिवितांत किर्तन करच्या उतरांनी आमी आयकल्लीं आपरती ती देवाची विचित्र कृत्यां आमच्या जिवितांत केल्ल्या बसून देवाक आमी अर्गां स्तुती गीत गावया. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ ದಿನ ದಿನವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನೇ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕಣ ಕಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. Alleluia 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव-भयणींनो, एक व्यक्ती दमास्काच्या वाटेन घोड्यार बसून वेतलो. अहंकारी व्यक्ती, गर्वी व्यक्ती, देवाक विरोध रावलो व्यक्ती, स्वामयान जेदूक नाश करता म्हणून, क्रिस्तांवा नाश करता म्हणून भायर सरलो एक अहंकार हे मनीस वाटेर कितें जाता, त्या मनशाक जेजू दर्शन दिता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो इतल्यार तें रावना. तो मनीस खंयचो मनीस पवित्र सभा नाश करून उडयता म्हणून हट्ट धरून क्रिस्तांवांक नाश करता म्हणून रायाचें लेटर खग अनुमती पत्र घेवन आपल्या हातांत भालेक हाडून तो गेल्लो की तो मनीस धरणीक म्हणटा ताच्याच त्या हातांनी पवित्र सभा बांदता आनी कोणाक लागड करूंक बसतो लेगीत तो तांकां एकवटायता आनी आपल्याच रगात खंयच्या सोम्याक नाश करतलो म्हूण चिंतलो की ताच्या खातीर वरयता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देवाक मात्र हें साध्य बाबा भयणीनो. आपल्या दुस्मानांक आपल्या पडतीन हाडून तांचें जिवीत परिवर्तन करून तांचे मरेपात इतली बळादीक पवित्र बनचें हें देवाक मात्र साध्य. म्हाका आनी तुमकां तें साध्य ना. आनी देव असतें करता. आनी वसू सांत पावलो एपेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांगता तीं उतरां आमी आयकुया. एपेसकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वाक्य 3 तावन. हरशिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचो बाप, क्रिस्त सवें आमकां आसा ते एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. ताचे समोर आमी भाग्यवंतांनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यांत. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ततय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान. ताजी खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभ शिकल्या कुरपे देण्याच्या महिमेक स्तुती जावं दी म्हूण ताचें कुरपे येवजन. क्रिस्तच्या मरणा वरवीं आमकां पातकाचें बोगसाणें मेळ्ळां आनी आमच्या आमकां सोडवून लाभल्या. इतल्या इतल्या उदंड मापान आमचे वृत्ती वतल्या ती कृपा कितली वरती म्हूण हांव हांव कितली वरती म्हूण हांव सांगो. आपले सगळे जाणवायनी बुदवंतकायन क्रिस्तांनी जारी केल्ले हरी करूंक सर्वेर तावन केल्ले येवजणेचो गुटो आम ताणें आमकां कळीत केला. निर्मेलो काळ येतच सगळी सृश्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्ता थंय एकवटा काडच्यो ह्योच ताची येवजण. देवाचें उतर हें उडपकार. एक घडी भर बसया भाव भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ आमी करया आयच्या देवाच्या उतराचेर. कितें आमकां सांग पावल सांगता पयल्या सुवातेर हरशिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचो बाप. पयल्लें देवाक अर्गां म्हणटा सांग पावल. देवाक नाश करता म्हणटलो, सोम्याक नाश करता म्हणटलो, पवित्र सभा नाश करता म्हणटलो. आतां म्हणटा पयल्लें हरशिल्लो जावं देव सोम्यान जेजू क्रिस्तचो बाप. पळया खंयच्या मनशाच्या तोंडांतल्यान खंयचीं उतरां येतात. देवाक तो हरशिता आनी दुसरें तो सांगता क्रिस्त सोवे आमकां आसा ते एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हें पयलें कारण देवाक आमी अर्गां दिवचें. कित्याक आमी देवाक अर्गां दिवचें? सांग पावल सांगता ताणें आमकां आसा त्या क्रिस्त सवें आमकां आसा तें एकवटान. आमी पळया क्रिस्त सवें आमकां ताणें एकवटायल्यान. चेन म्हणटात ते चेनीक ते घांस घांस गुंतल्यात तशें. तुमच्या हातांत कोंत आसल्यार पळया त्या कोंताच्यो मुणयो मुणयो गुंतल्यात तशें त्या घांसांत ते आमकां सगळी सोम्यातय आमकां देवान एकवटायल्यात. पळया सोम्या जेजू क्रिस्त सोम्या आमकां एकवटायल्यात आनी आमकां कितें केलां सर्गींच्या देण्यांनी ताणें भरल्यान. पळया सर्गींच्या देण्यांनी ताणें आमकां भरल्यान. संवसाराची न्ही ती देणी देवान आमकां दिल्ली. कितें आमकां उणें केलां देवान? आमकां दिल्या ती जाणबाय, आमकां दिल्या ती मोग, आमकां दिल्या ती भावार्थ, आमकां दिली ती विश्वास, आमकां दिली ती पातयेणी, आमकां दिलें तें धैर्य, आमकां आसली ती हर एक जी इच्छा सकत भाव भयणीनो हें सकड देवान आमकां दिल्लें सकत, देवान आमकां दिल्ली देणी, सर्गींची देणी. आनी तो म्हणटा ही सर्गींची सर आत्मीक देणी आमकां आमचे वरवतून आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान, आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. आमकां काली सोडूंक ना, खाली मोडके बरी न्ही आमी, खाली कोळशा बरी न्ही. देवान आमची ती देणी भरल्यान, देणी भरल्यान देखून आज आमी ह्या परिस्थितींत आसा. देणी भरल्यान देखून हांव आज तुमचे लागीं हांगा उलोवंक शकता. देणी भरल्यान देवान म्हाका जावन वरवीं हांव एक याजक जालां. देवान म्हाका आत्मीक देण्यांनी भरिल्ले वरवीं हें देवाचें उतर आज हांव परगटतां. देवान म्हाका ताजी देण्यांनी भरिल्ल्या वरवीं ह्या उंड्यार परत जेजूक हांगासर हे मिसाच्या बलिदानात भेटोवन ते उंडो आसलो वायन करचें तसलें भाग म्हाका फावो केलें. हें भाव बीन म्हजे विशयान सांगचें देवान ती आत्मीक देणी दिला आनी देखून तुमी आवय बापूय भुरग्यांची आवय बापूय जाल्यात. देवान तुमकां ती आत्मीक देणी दिल्या आनी देखून तुमच्या कश्टांनी तिर्रावन हे दोनशेर तुमी कुटुंबान भावार्थ सांबाळ्ळा. देवान तुमकां इतली देणी दिल्या आनी देखून आत्मीक देणी तुमचेर वतल्या आनी देखून आज तुमच्या कुटुंबांत इतलो संतोश आनी समाधान आसा. देवान तुमची ती आत्मीक देणी वतल्या आनी देखून तुमच्या भुरग्यांक देवान फुडार दिला. कितें उणें केलां देवान? देवान आमची ती आत्मीक इतली देणी दिल्या आनी देखून आमकां एक दीस परतो ग्रासची वाड दिल्या, सकट दिला. कितें उणें आसा आमी चिंतना मस्त पटी, आमी कितें ना म्हणपाचें तें मात चिंता आमी. कितें आमचे लागीं आसा कितें ना? देवान आमकां अस्तित्व दिलां, देवान आमकां कूड दिल्या, खंयच्या देवान कुडीक सटगटाय दिल्या, देवान भलायकी दिल्या, देवान सोबाय दिल्या, देवान बुदवंतकाय दिल्या, देवान आयकुची सकत दिल्या, देवान उलोवची सकत दिल्या, देवान आमकां खावची जेवची सकत दिल्या, देवान आमकां हात दिल्यात काम करूंक, देवान आमकां पांय दिला चलोवंक, देवान आमकां बिंदू दिला चिंतूंक. कितें उणें केलां? कितें उणें केलां देवान आमकां? देवान आमकां एक आमी जागो दिला, त्या जागो अरबी रिती करूची जाणवाय दिल्या. देवान आमचे आमचें पापुरपाचें घर बांदूंक आमचेच एक आस्तपती करची सकत दिल्या. देवान आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें तें एक देणें दिलां, आमच्या भुरग्यांक हे बऱ्या वाटेक पावोवचें देणें दिलां, आपुरपाचें कुटाम दिलां. कितें उणें आसा भाव भयणीनो? आमी केदाळे ना ना म्हूण चिंतचें न्ही, देवान कितें दिलां म्हूण चिंतचें. देवान म्हजेर आशिर्वाद घाला हर एक दीस म्हज्या जिवितांत देवाचो आशिर्वाद. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देवान आमकां आशिर्वाद आनी भरला आनी देखून अर्गां दिवया. दुसरें म्हणटा सांपावर, दुसरें ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथा जावच्याक संवसाराचे आज स्थापने आदेश क्रिस्ता ताणें आमकां विस्तांत. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो आमी कथा भयणींनी भाग्यवंत जावच्या खातीर पळया हें कशें जावचें. देवाची भुरगीं जाल्ल्या करीत आमकां हें जावंक साध्य ना. देव मात्र भाग्यवंत ह्या संवसारांत, देव मात भाग्यवंत. देवा आमी भाग्यवंत जायचे जाल्यार देवाची भुरगीं जाल्यार मात्र साधना जाल्यार साधना. आमी देवाची भुरगीं जायती, देवाचे गूण देवाची सकत आमची ती म्हणाचे देवाचे कृपेन आमी बराचे त्या वेळार मात्र आमी भाग्यवंत जावंक साध्य ना जाल्यार जायना. आनी सांपावल म्हणटा संवसाराचे स्थापने आदीं, आद न्ही पोर न्ही, संवसाराचे स्थापने आदीं. देखून हांव देखून हांवें म्हणलें हांव सातवो भुरगो जावन जल्मल्लो कुटुंबांत. देवान म्हजे विशयान चिंतलें त्या वेळार आसता त्या देखून हांव जल्मलां, नाजाल्यार आयच्या संवसारांत हांव जल्मतो ना. म्हजे विशयान चिंतलें देवान, तुमचे विशयान चिंतलां देवान, हर एकल्या विशयान चिंतलां देवान. चिंतलां देखून आज तुमचें कुटुंब आसा. तुमचे विशयान चिंतलां देखून आज पळया कितल्या जाणां तुमकां भुरग्यांचें देणें दिलां दैत्यांक, थोड्यांक ना जावं पुरो, पूण देवान ताका आनी एक रितीचें देणें दिलां. आमकां एक देणें आसना थोडी फावटी, पूण आनी एक रितीचें देणें दिलां. समाजीन बरेंपण करचें देणें दिलां. देवाची भुरगीं जावन तुवें हेरांचो मोग करचें देणें दिलां, हेरांच्या जिवितांत उपकार करचें देणें दिलां. खंयचें उणें केलां देवान? एक उणें आसूं आनी एक देवान भरती केलां तुका. हे देवाची मांडावळ. देखून आमचो देव आमकां भाग्यवंत करता. कथा आमचे विशयान ताणें चिंतलां आनी आमच्या देवान सगळें आमचे खातीर मांडून हाडलां. भाव भयणीनो, जर तर देवान आमी चिंतिनातलें जाल्यार आज ह्या बाजाल फिरगजेंत तुमी आसतना आमी आसतो ना, आमी आसतो ना. तुमी आसतना आमी आसतना देवांची देवान आमचे विशयान चिंतलां. देखून आज ह्या सप्टेंबराच्या 23 तारखेर आयच्या ह्या सांजेच्या 5 ते 6 वरांच्या ह्या वेळा सोम्याक आराधन करचें भाग आमकां देवान फावो केलां. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून भाव भयणीनो, तिसरें आमकां तशी म्हणटा सांग पावलो ताणें आमकां इतलें मात न्ही आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्त ती आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान पळया. आनी कित्याक आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभेशें केल्ल्या कुरपे देण्याची महिमा स्तुती जावचें ताचें योजन. देवाक म्हजें आनी तुमचें जिवीत देवाक कुरपे स्तुती. कित्याक अरे एकलो भुरगो एक हांव जल्म ताच्या जिवितान बऱ्या वाटे पळयतना आवय बापूय काल करतात संतोष भोवतात न्ही गे, संतोष भोवतात. ही गरजेन दिवन कितलीं जाणां तुमी देवाक अर्गां दिला कोण ना. सोम्या म्हज्या भुरग्या तुवें दिल्ल्या खातीर देवा करता अर्गां दिता. कितल्या जाणांनी ह्या तुमच्याच जिवितान तुमकां कितें केल्यार तुमी अर्गां दिलां. कित्याक तुमचो भुरगो तुमच्या भुरग्यांक बरें करता तुमकां संतोष. आनी आमी देवाची भुरगीं आनी आमी देवाची भुरगीं बरें करतना देवाक स्तुती जाता, देवाक महिमा जाता. हर एक तुजी तुवें करची बरी कृत्या, हर एक तुवें जिवची बरी जिणी, हर एक उलोवचें बरें उतार, हर एक तुवें तुजें चिंताप, हर एक तुजी बरी साल समकण, हर एक तुज्या जिवितांत बरी करणी देवाक अर्गान स्तुती ओगलाप दिता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तर आमी आतां सगळीं आमच्या जिणेन देवान केल्ल्या सर बरेपणाक आतां अर्गां स्तुती होगलाप दिवया. आमी देवा करसून परत गीत गावया, देवाचें बरेपण वाकणया, काळजान तावन देवाक अर्गां दिवया. देवा तुवें म्हज्या जिवितांत केल्ले उपकारां विसरना. देवा तुवें म्हाका तुजो भुरगो जावन, तुजो पूत जावन, तुजी धूव जावन विसरल्याक हांव अर्गां दिता. हें तुजें वर्तें कृत्य सोम्या, तुका हांव अर्गां दिता, होगलाप दिता. देवाची स्तुती करया आनी देवाक अर्गां दिवया. अर्गां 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 तुका करगां निवरायतेल्या. अर्गां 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 तुका करगां निवरायतेल्या. पोरजे कापल्या गरजेच्या वेळा मागलेले पावयतेल्या. पोरजे कापल्या गरजेच्या वेळा मागलेले पावयतेल्या. अर्गां तुका सर्वेस पुरा, अर्गां तुका, अर्गां तुका सर्वेस पुरा, अर्गां तुका. म्हाका कितें जाय तें तूं जाणाय, पावो तें दिताय न्हय जाल्लें दिनाय. म्हाका कितें जाय तें तूं जाणाय, पावो तें दिताय न्हय जाल्लें दिनाय. गरजेच्या वखदा पडयल्ल्या परा उगडली तुवें धांपलेली दारां. गरजेच्या वखदा पडयल्ल्या परा उगडली तुवें अर्गां म्हजी पाटयता. दुपान दुकां धुंवयता अर्गां म्हजी पाटयता. अर्गां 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 तुका करगांनी उरायतल्या. अर्गां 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 तुका करगांनी उरायतल्या. पोरजे कापल्या गरजेच्या वेळा मागलेले पावयतल्या. पोरजे कापल्या गरजेच्या वेळा मागलेले पावयतल्या. अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. मागया भाव भयणीनो, आमचें जिवीत आज जर तर ह्या देवाच्या आशिर्वादांनी बरी जाय जाल्यार आमकां सा पावलू बरी दमास्काच्या वाटेर आशिल्ल्या ताका ताच्या जिवितांत फाटीं परतूंक सम्यान कळयल्या वेळार त्या थंयसर ताका धाडिल्लो त्या भाग्यवंत मनशा लागीं आनी त्या वेळार ताची जिणी परिवर्तन जाल्ली. आनी तशेंच आज आमकां जिवितांत आमच्या आमकां आत्मीक तरान सांबाळूंक देवान आमकां पवित्र सभा दिल्या, आत्मीक वडिलान दिल्ली, देवान आमकां याजक दिल्ले, गोडी दिल्ले आनी तांचे मरे पात्र आनी आमकां बावार्थ दिल्या आवय बापूय मरे पात्र ही आमकां आमची दैवीक जाणवाय ताणें वाडयल्या, पवित्रता आमकां केल्या साक्रामेंतात वरी. त्या देखून आमच्या आत्मीक वडिलांचो, आमच्या आवय बापायचो, आमच्या क्रिस्तांव शिक्षण दिल्या शिक्षकांचो आमी उडास करया आनी देवाक तांचे करते तांचे खातीर मागया. सोम्यान जेजू हांगच्या तांकां आमी सर्व तुका भेटोवन दिला. ही तुजी पवित्र सभा तुवें तुज्या गवण्या मरेपात, याजका मरेपात, धर्मिका मरेपात, शिक्षका मरेपात, आवय बापूय मरेपात, शिकोणदारे मरेपात तुवें घट केलाय. आमच्या जिविताक उजवाड दिलाय सोम्या, आमच्या जिवितांत एक वाड दिलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्सून तांकां तांचे खातीर मागता. सोम्या तांकां आशिर्वाद दी, तुज्या दैवी कृपेन तांकां भर म्हूण मागता. अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. मागता सोम्या आमी आवय बापायां पासत आज आमचे आवय बापाय आमकां तुवें दिल्ली वरती देणी आज आमकां आवय बापाय मरे पात तुवें आमकां सल म्हूण दिलाय. आमच्या आवय बापायक आज तुका आमी समर्पण दिता. जावं पुरो ती जिवंत आसात वा देवा दीन जाल्यांत आमकां तांणी दिल्लो जल्म म्हूण ताणें आमकां आमचे खातीर काडले कश्ट आपलो पानो दिवन आमकां ताणें व्हड केलें, तांणी घडोवन आमकां पोसले ते दीस आमी उडास करता. हांव सोम्या आमच्या आवय बापायन आमचे खातीर खंय खंय बसून घडोवन आमकां शिकाप दिलां, आमकां व्हड केलां, आमचे आमच्या जिवितांत आमकां एक बेस मेळसो केला. सोम्या इतलें सक्कड नियाळटना त्या आवय बापाय तुवेंच दिल्ली आनी तांकां आशिर्वादांनी भरून तांचे मरपात आमचें जीवन पवित्र केलां. तुका अर्घ दिता आसतना ह्या आमच्या आवय बापायांक आशिर्वाद घाले, तुज्या कृपे देण्यांनी बरें तांकां बळवंत कर, घट कर आनी मरण पावल्या सासणीक विशय दी म्हूण आमी मागता. सोम्या अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. अर्गां तुका सर्वेस्पुरा अर्गां तुका. मागीर आमी सर्व शिक्षकां बसत आज आमची जिणी जर तर एका बऱ्या पावंड्या पावल्या आमच्या शिक्षकांनी कितली वावंड काडिल्ली, आमची शिक्षकां इस्कोलांत आमकां शिकयतात, इगर्जेंत आमकां शिकयतात. आपल्या घरचे कुटुंबाची वाव दितली आसल्यार आमच्या खातीर वेळ करून तांणी आमकां बरें शिकप दिवन आज आमकां हें वाटे काडलां. आज आमच्या जिवितांनी उजवाड आयला. सोम्यान तुज्या सक्कड शिक्षकांक तुजो आशिर्वाद घाल. सक्कड भावार्थाचें शिक्षण दिल्ल्या, इस्कोलाचें शिक्षण दिल्ल्या आनी आत्मीक धार्मीक शिक्षण दिल्ल्या सक्कड रित्या शिक्षकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे खातीर मागता हांव जेजो बेसांवांनी तांकां भर आनी तांचें जिवन तुमी नंदन करया. क्रिस्तांव शिक्षकांक सगळ्यांक आशिर्वादान भर म्हूण मागता हांव जेजो. अर्गां तुका सर्वेस्पोरा, अर्गां तुका. मागता हांव सोम्या आज आमी प्रत्येक रितीन आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमकां जैत्यांनी आदार दिल्ली, कुमोक केल्ली. जावं पुरो आमी थंय फुडें तांकां विसरल्या, जावं पुरो आमची ती शेजारी, जावं पुरो आमकां काम करचे कडेन, जावं पुरो आमकां जिवितांत आमच्या रीण आसल्या वेळार तें बरी करूंक कुमोक केल्ली, आस्पत्रेंत आसल्या वेळार पिडे शिडे कुमोक केल्ली. असल्या रितीन आमकां कुमोक केल्ल्यान जेजू तांकां भेटून दिता हांव. सोम्यान जेजू आज आमी भेटून दिता हांव आमच्या भलायकेची सत्राय केल्ल्या डाक्टरांक, नर्सांक आनी आस्पत्रेच्या सिब्बंदीक. आमी कितलीं जाणां आस्पत्रेक वता, तवळ तवळ आमी वखद काडून घेता. भुरग्यापणांत आज पर्यंत आमकां कोणे कोणे डाक्टरांनी आमकां वखद दिला, खंयच्या पुरा नर्सांनी आमची शुश्रूषा केल्या. कितल्या जाणां भलायकी सिब्बंदींनी आमचे खातीर त्याग साक्रिफायस करून आमकां बऱ्या रितीन बरी भलायकी मेळाशें केल्या. सोम्यान जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल आनी तांकां बऱ्या कृपेन भर म्हूण तुजे लागीं मी मागता हांव जेजू. अर्गां तुका सर्वेस्पोरा, अर्गां तुका. बाबा भयणीनो, देवान आमकां मस्त बरेंपण केलां, तरी पूण आमच्या बरेपणा मदीं आमकां थोडी बटी कश्ट येतात, विघ्नां अनवरां येतात. पूण आमकां देव कितें सांगता बाबा भयणीनो, आमी केदळां आमचें ती जिवीत उणें पडटा गे आमी मागणें करीसय, मागणें जंय देवा लागीं मागण्या मारी पात देव आमकां आशिर्वाद दिता. मागण्या मारी पात आमचे तितलीं उणेपणां भरती करता. मागण्या मारी पात देव आमकां आपडटा. मागण्या मारी पात देव भलायकी दिता. देव मागण्या मारी पात आमच्या कुटुंबान जियेता आनी आमचें जिवीत तो नंदन करता. त्या देखून आमी आतां मागया, आमची मागणी जैत्यान हांगा मागोवंक त्या समान धाडल्यांत मुंबय तावन ही आमी सोम्याक भेटोवया. सोम्यान जेजू आज आमची ही त्या समान तुका आमी भेटयता. मुंबय तावन इलेन म्हणली एक भयण एक बरी सैरीक मेळच्या पासत मागता. सोम्या सोम्या ती सैरीक बऱ्या हातान मेळोवंक फावो कर. पांबूर तावन एक कुटाम ब्रन्सन म्हणल्यार आपल्या तांच्या पुताक मस्कत एक बरें काम मेळोवंक मागता. सोम्या तांची काकूत कर. कुप्पे बदावतावन एक भयण तिच्या 30 आनी 1 वर्सां जाली पुता सैरीक रामस्तो कंतीर आसा, एक बरी सैरीक मेळाशें कर म्हूण मागता. सोम्या एक बरी बरी सैरीक मेळाशी कर. शारल म्हणली भयण जेजू पुत्तूर तावन आपणाची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावंक मागता. सोम्या तिका तूं आदार दी, परत बऱ्या तरान तिची डिलिव्हरी जायची कर. फ्रांसीस म्हणलो भाव इस्रायल एलर्जी भुरगीं मस्त कश्ट जाता, सगळ्या आंगार एलर्जी करता करूच पडटा, तवळ तवळ मस्त काम करूंक कश्ट जातात. सोम्या ताका आपड आनी गूण कर. जेजू ताका तुजे लागीं मागताय, तोय मागता, कुटुंबाची मागतात. मेलिशा म्हणले भयणीचे सोम्यान जेजू मुकले चड प्रत्येक तरान ताका ताजे मार्क्स उणे आयल्यात आनी तेजे बरयल्या परिक्षेंत आनी त्या देखून परत्यान रिइव्हॅल्युएशनाक तें घालता. एक्सपेक्ट केल्ले मार्क मेळोंक ना आनी देखून सोम्यान जेजू ह्या रिइव्हॅल्युएशनांत त्या मार्क्स दितल्यांचे मोती उजवाड दी आनी सारके मार्क दिवन ताच्या ताच्या फुडाराक वाट उक्ती कर जेजू. लिना होन्नावर तिच्या किडनी स्टोन सोम्या गूण जावच्या पासत मागता जेजू, आनी की गूण जावं ना आनी की त्या सोम्या युरिनान ब्लड पास जाता आनी हाचे वरवीं कश्ट जाता. आपड जेजू तिका गूण कर. एक भयण आमाल पिवणा बली जाल्या देदेस्फोर सगळे बरी करता, उसामळ करता. सोम्या ह्या भयणीक आमाल पिवण्याच्या त्या पिडेंतलें सुटका दी आनी तिच्या मोतीक समाधान दी जेजू. उडपी तावन मारिया म्हणलें एकलें भुरगें फर्स्ट फ्युशन आसा आवय बापायक मस्त त्रास दिता राग हट्ट करता हें सोडून तें बरें जावंक तें कुटुंबाचें मागतात ह्या भयणीक आपड जेजू. नागोर एका भय बाबाक फिशर म्हणजे एका कसली मार एका पिडा ते बरी कश्ट जाता आनी आंगांत कठीण हुलोप सोसूंक तांकां ह्या पिडेंत हांव सुटका मागता जेजू तिका बरें कर. सोमयान जेजू पेरमनून एकल्यासो जागो बऱ्या मला विकून वचोंक आनी तांचें आसलें लोन फारीक जावच्या पासून तुज्या लागीं मागता जेजू तांचें रीण फारीक जशें कर. बंद एका भुरग्याक कठीण ताप जेजू सुमार दीस तरे सुटूंक सो आयकना आनी की तो ताप आसा सोमयान जेजू त्या भुरग्याक आपड आनी तो ताप गूण कर जेजू. एका बाबाक मस्त राती न्हीदच पडना की नुस्तो तेम तावन मस्त कश्टोन आसा सोमया त्या बाबाक न्हीद पडाशें कर. एक भयण आपले कोर्ट केस जेजू सभा परत्यान परत्यान फाटी पडून कंगाल जाल्या एक फावटी एक हेज तिरसोन तिका पर्याय मेळाशें कर म्हूण मागता. बचपेतावन तूं सुरेश आनी जास्मीन जेजू एका भुरग्याच्या देण्या पासून मागतात आनी एक तांणी धरलें घराचें काम जेजू बऱ्या तरान पोताक मागतात आशिर्वाद घाल जेजू. बेळगांव तावन सोमया एका सीमा डिक्रोज सीमा डिक्रोज म्हणल्यार एका भयणीची सोमया तिका कठीण पोटान दूख आनी गॅस्ट्रीक पिडेन वळवळटा आनी ताच्या सांगता गांठीची दूख आसा मस्त रितीन आनी अंतू ती दुखेन कश्टोन आसा वेट आनी बेल्ली फॅट हाचे वरवीं सोमया ह्या भलायकेन कश्टोन आसा साबार समस्यांनी ती आसा ह्या भयणीक तूं आपड जेजू तिका बरें कर. आनी एक भयण बेळगांव तावन आपली धूव अनसिल्ला म्हणल्यार आपल्या धुवेन पोटान दुखेन तें गूण जावच्या पासत मागता सोमया तिका आपड आनी गूण कर. काटे पडला एक भयण क्रिटिकल आसा आस्पत्रेंत आसा सोमया जेजू ती बरी जावचे खातीर तिच्या कुटुंबाची मागता सोमया तिका आपड बरी कर. एक भयण कुलास आस्पत्रेंत क्रिटिकल आसा सोमया कांय हुशार ना तुमी जेजू तिका आपड आनी बरें कर जेजू तिका बरी भलायकी दी. आसली म्हणल्यार एका बाबाक जेजू दुबाय काम मेळ्ळां पूण तें काम करचे कडेन मस्त बेन दिसता ताका धैर्य पावना अभद्र ती भोगता सोमया जेजू ताका धैर्य दी आनी तें काम करूंक बळ दी आनी जिविताच्या फुडारा वटे मुखार वचून बळ दी जेजू. बेळगांव कानापूर पावस्तीन डिसोजा म्हणलो भाव फाटल्या असो 8 वर्सां आदीं हार्ट ब्लॉक जातले वरी ते कश्ट जाता संट घालूंक ना आतां मस्त हरद्यान तवळ तवळ दूख येता आनी उस्वाद बांदता सोमयान जेजू ताका हापड आनी हार्टाचे ब्लॉक्स कान उडय. आनी एकली भयण बेळगांव कानापूर तावन अंजू एफ डिसोजा म्हणटी भयण सोमया जिबेच्या कॅन्सरा वरवीं कश्ट जाता किमो रेडिएशन तिका जालां सोमयान जेजू अस्कत काय वोंक इत्यादी तिका आसा सोमयान जेजू ह्या युरीक एसिड वरवीं पांय दुख सोमया आसा ते 9 म्हयने तावन ती मस्त कश्ट जाता सोमया ह्या भयणीक आपड आनी गूण कर जेजू तुका तें साध्य आसा. मंगळूर एक भाव सोमया तेजी उडास तेजी सगळ्यात मस्त उणी जावन कश्ट जाता तो बरो जावंक आनी ताचो तांचो जागो विकोन वचोंक आनी तांणी एकला दिल्ले पयशे पाटे मेळोवंक मागतात गूण कर जेजू. कुंदापूर शोभा म्हणली भयण जेजू तिका हर एक दीस तिचें घराचें काम आनी पोंदाक पावंक सोमया पुरतें जावचें पासत तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आनी कुटुंबान ती बरी सेरेक मेळशें कर म्हूण मागता सोमया आशिर्वाद दी. मंगळूर पालदान एक भाव ताच्या कंपनींत एका थकान जायते कामाचे जायते एका एकलो कामाचे नुस्त त्रास दिल्यात जायते पिवन जायते तोंदरे दिल्यात आनी आतां तो कट कंपनीचें नांव करता म्हूण बेस्ट तो बेस्टायता आनी कश्ट दिता सोमया ह्या कंपनीक अनवरान ते राख म्हूण जेजू तुज्या लागीं मागता जेजू तांकां राख. एक सोमया एका एक भक्तीक आपलो जागो बऱ्या मुलान विकून असो मागता जेजू तांचें मागणें आयक. मंगळूर आयरीन म्हणल्यार एक भयण कठीण गोमटे दुखेन कश्ट जाता सोमया तिजे गोमटे तो गूण कर सोमया. हाचे सोमया आमी सक्कड पिडेस्तांक भेटोवन दिता एनबाट आमच्या भावक ताचे बसती मागता सोमया जेजू जायत्या पिडेस्तांक आमच्या फिरगजेन त्या फिरगजेंतल्या बायल्या आनी सक्कड ह्या आराधनांत सोमया जेजू भाग्य तर हर एक पिडेस्ताक जेजू आपड जेजू तांचे सर पिडा शिडाक नपयस कर जेजू. तूं जावन आसा आमचो मोग कसो देव आशिर्वादा वयर आशिर्वादा व्हरताय भलायकेन आशिर्वाद घाल सोम्या कश्ट निवार ते आशिर्वाद घाल हर एक आमच्या कुटुंबा बेसांव दी आज हांगासर आराधना केल्ल्या आमकां सगळ्यांक हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादांनी भर जेजू आज आमचे लागीं मस्त जाणां आमी सहित्य इरादे त्या सवां घेवन आयल्या आमच्या कुटुंबांनी तुजो प्रत्येक आशिर्वाद जाय जेजू तुवें बेसांव घालूंक जाय आमच्या भुरग्यांचेर बेसांव घालूंक जाय परगांव तसल्या भुरग्यांचेर बेसांव घालूंक जाय सोम्यान तांचेर आशिर्वाद घाल सोम्यान जेजू यूट्यूब आनी डिवायन वर्ड टीव्हीन अमेरिकात जेजू कितली जाणां ह्या आराधनांत भाग घेतात जेजू सोम्या ती तुजे लागीं मागोवन आसात तांचे उपकार तुज्या पांय तरी दवरून आसात जेजू म्हजो इतले पडी ताणें म्हाका फोन केला सोम्यान जेजू आज तांचे सहर इरादे तुज्या पांय तरी दवरता जेजू हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादांनी भर जेजू आमी तुजे लागीं मागता जेजू तुज्या पांया पडे आमी सर पडटा आनी स्तुती करता सगळे आमी दिंबी घालया आनी सोम्याची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळं आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सगळ्यांत वर्गान स्तुती करतना देवाची आशिर्वादां वाडटा त्या घडये सोम्या तुजी आशिर्वादां वाडय सोम्या जेजू आमचे सगळ्यांचे कश्ट तूं जाणाय ह्या घडये तुजी पवित्र सगळ्यात वाडोवन दी जेजू तूं जावन आसा आमकां पवित्र करसो देव आशिर्वादांचो देव भलायकी दिवचो देव आमकां विघ्नां अनवरत राखचो देव आमच्या समस्या वार्त कसो देव मुखेल्याक खावंक दिल्लो देव तांबडो उतरयलो देव तूं सोम्या तुजे वरवीं सगळें तांतता जेजू आमी तुजेर पातयेता सोम्या जेजू बळादीक आनी बळवंत देव तूं सोम्या तुजी कृपा आनी सगळ्यात वाडोवन दी ह्या घडये वाडय जेजू हर एका काळजांचेर हांगातरांतल्या हर एकल्याचेर आनी भाग्य आराधना भाग्य जेजू तुजी सकत वाडय तुज्या आमलीक रक्तान अभिषेक कर जेजू आपण जेजू आमचे काळजांत सकल पिडा गुण कर जेजू तुज्या सत्तेन जेजू आमचे लागीं तुमी जेजू ह्या घडये वाडय. Jesus, we believe and trust in you, Lord Jesus. Touch our heart and heal us, Lord Jesus. We trust and believe you. We praise you, Lord. सोम्याचा आशीर्वाद आमी घेवया सोम्याची पवित्र आशीर्वादां आतां आमच्या कुरया आशीर्वादाच्या वेळार कृपे रितीन वाळटात सकाळ आमी भावार्थान फात्येन भरवशान देव आमच्या सांगाता आसा म्हळ्यार धैर्यान आमी आशिर्वादां घेवया आनी सोम्याच्या पवित्र कृपेन आमी आशिर्वादांनी पवित्र जावया. येत्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या वावडताचें बळ देव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यान अर्जिता तुका दोगांच्या स्पिरीत समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विचय सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुज्या सुरवणी सफर सदांत आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर दोन जियेतान आनी आमचे दिसपडते जिणेंत तुजी विचित्रां कृत्यांनी हाडून उपकार्य मनान तुका अर्घान दिवंक आमकां शिकय तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. अर्घां अर्घां तुका करकानी उरायतल्या पोरजे कापल्या गरजेच्या वेळा मागलेले पावयतल्या अर्घां तुका सर्वेस्परा अर्घां तुका अर्घां तुका सर्वेस्परा अर्घां तुका.